श्री देवी शांता दुर्गा माता की जय। श्री सातेरी महाराजेश्वर महाराज की जय। श्री राखणदार महाराज की जय। आणि आमचे सगळे राष्ट्रोळी वर्ष पद्धती प्रमाणे या वर्षा मापसा शिगमोत्सव समिती हांगाच राष्ट्रोळी कडल्यान मिरवणूक सुरू जातली ही बऱ्या भशेन तुवें करून घेवपाची आणि याच बरोबर जी म्हापशाची उदरगत आसा ती जे कितें कितें म्हापशान घडोवंक जाय ते आमच्या आमदारा कडल्यान बऱ्या भशेन कांयच अडचण येनासतना तुवें करून रे सायबा। तशेंच गेल्या वर्सा आमी हांगासर तुझ्या कडे मागणे केल्ले की म्हापशा बाजारकारांची जो कोण राहू केतू बसला त्यांच्यानी जे अरिष्ट हाडलेले तुवें तुझो शब्द आपले आमकां दिवन तुवें तो मेकळो करून घेतलो त्या बद्दल आमी तुमचे म्हापशाकार सगळे बाजारकार हे तुझे आमी धन्यवाद म्हणटा। तशेंच ह्यान फुडें जे कितें तेंच्या नांवार करून घेवपाचे आसा ते तुवें करून घेवचे अशें हांव तुज्या कडेन मागता। तशेंच हे राहू केतू आतां म्हापशा बाजारांत आमची भाव भयणां बसता तेंच्या कडेन नोटिसी ताणें काडलेल्यो आसा ते तुवें पळोवन घेवपाचे। तशेंच हेंच्यानी हे नोटिसी काडीत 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 हे मुसुंडेच्या दारांत मेरेन पावलेले आसा तेंका तुवें फुडली वाट दाखोवपाची हे अशें मागता आनी तुज्या पांया कडेन तुवें तेका दामून दवरपाचे अशें म्हणून मागता। आनी हांव सगळ्या म्हापशेकारांचे आनी आमच्या सगळ्या माणकारांचे आमच्या बाजारकारांचे तुवें कल्याण करचे अशें हांव मागता। आनी हो शिगमोत्सव सुरू करतो म्हणून तुज्या कडेन हांव आशिर्वाद घेता। Thank you.